प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमवार आयचे शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 18 विसवोर वर्ड 9 ते 14 पर्यंत. लूक चॅप्टर 18 वर्सीस 9 to 14. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आपूण प्रमाणीक म्हूण समजून आपणाचेरूच पातयताली आनी एरांक लेगी नासली तसल्या कांय मनशांक ताणें अशी एक वपार सांगली. दोग मनीस, एकलो फारिसियो आनी दुसरो दोन मुसलदार, मागणें करूंक देव मंदिरांत चोळून गेले. तो फारिसियो नीट उबो रावन असो आपल्या मनान मागणें करतालो, देवा हांव तुका दिनवासता, कित्याक हांव एरा मनशां सारको न्हय. ते चोर नागोवणे, अन्यायी, पुर्दवारी हे त्या दोन वसुलदाराय सारको न्हय. हांव सातोड्याक दोन पावटी हांव उपास करता, म्हजे कडेन आसा तितल्याचोय धावो वांटो फारीक करता. तो दोन वसुलदार आपलो पयस उबो रावलो, दोळे पुऱ्यान स्वर्गार लावंक ताका काळी जायना जालें. पूण वडतें बडोवन बडोवन तो म्हणटालो, देवा हांव एक पातकी, म्हजी खास उतकोर, हांव तुमकां सांगता हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा परतलो, पूण तो दुसरो देवाक मानवलोलो जावंक ना, कित्याक आपणाकूच उंच काडटात, तांकां देव खाला उडयतलो, आपूणच खालती जातात तांकां देव उंच काडटलो. प्रितीच्या भाव भयणीन, आयच्या शिवर्तमानान जेजू कितें म्हणटा? ह्या 14 ओळीन आमी पोत्तून वाचूया कितें म्हणटा तें. तो म्हणटा आपणाकूच उंच काडटा तांकां देव खाला उडयतलो, आनी आपणाकूच खालती जाता तांकां देव उंच काडटलो. पोत्तून वाचता जेजू आयच्या शिवर्तमानान 18 ओळीन कितें म्हणटा, आपणाकूच उंच काडटात तांकां देव खाला उडयतलो, आपणाकूच खालती जातात तांकां देव उंच काडटलो. भाव भयणीनो, आयच्या काळार आमी पळयतां कितें जाता तें. लोक कितें बरें करीत जाल्यार आपणाचें भेरभेर करता, हांयें अहें केलां, ताहें कोहें केलां, हांयें हाका पावलां, हांयें हाका आदार केला, हाका हांयें शिकयलां, हाका हांयें व्हडलो केला. पांय माय हांव सदांच आपली ओडिकी सांगता, पळय आमी भुरग्यांक कितलें काम केलां, कितलें आमी सॅक्रिफीस केल्या, आनी कितलें जेन्ना आमी खिंचोरी पळयता कोण कितें कोणाक बरें दान दीत जाल्यार, कोणाक कोणें पयशे दीत जाल्यार, फोटो काडटात, न्यूज पेपराचेर घालतात, सगळो लोक आपणाचेंच पळयता, आपणाकूच उंच करूंक सोदता. देवाच्या राजांनी खूब लोक जे देवाचे उतर सांगतात तेय अहें करतात. कित्याक ते सांगतात हांव पावलो कोणा कडे, हांयें ताका देवाचें उतर शिकयलें, हांयें ताका व्हड बरें मनीस केले. भाव भयणीनो, जो कोण आपणाकूच उंच काडटा देव तांकां खाला उडयता. जेन्ना आमी खरेंच खालती रावता आमकां कोणें आमी कितें केलां तें आमकां गरज ना सांगपाक. कितले पाटी आमी कितें बरें केलां तें आमी सगळ्यांक सांगूंक सोदता, आमी सगळ्यांच्यो ओडविक्यो घेवंक सोदता. कित्याक आमकां जाय लोकांची शाबासकी, आमकां जाय लोकांक म्हणलें वय तो इतलें बरें काम करता, इतलो शिकपी, इतलो वावुरता, इतलो त्रास घेता. आनी जेन्ना आमी आमचे भाशेन अहें उलयता आनी खरेंच आमी दुसऱ्यां कडसून तांकां हीं उतरां आमचे कडसून बरीं उलोवपाक, तेन्ना आमी खरेंच खालती रावना, आमी आमकांच उंच काडूंक सोदतात. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी कितें कोत्ता आमकां नाका गरज की आमी सांगलां सगळ्यांक कितें आमी केलां तें. आमकां गरज ना की आमी सगळ्यांक न्यूज पेपराचेर आनी वॉट्सॅपाचेर हाका सांगपाक ताका सांगपाक इगोर्जेन आमी इतलें केलां, इतलें आमी लोकांक पावल्या, ही सांगपाची गरज ना. भाव भयणीनो, कित्याक जो लोक पळयता तुजी उतरां, जो कोण पळयता तुजी चाल, जो कोण पळयता की तुवें कितलें बेसांव केलां तांच्या जिवितांत, तोच लोक येतलो आनी फुडें वचून म्हणटलो ह्या भावान ह्या भयणीन हें केलां म्हज्या जिवितांत. पूण जेन्ना आमीच आमच्योच वडिको सांगता, आमीच सांगता की आमी कितें केलां तें, आतां देवाक तें मानना. कित्याक भाव भयणीनो,
आमी जें कोत्ता हूँ तें आमी कोत्ता हूँ किताब देवा नाम का दिलान तें ये वो जू आम जो आसा दिस लाइफ वो जो आम चे कोड़े हाँ वो देवन दिलो इन देवा चे गिफ्ट आम था देवा चे दान आम का अन भाव बने नो आम चे कोड़े काइंस ना दियो आम चो सर्वंडा दियो आम चो दियो अन देखुन भाव बने नो जे आम चे कोड़े हाँ आमी किचे कोत्ता हूँ आमी फुकत कोत्ता हूँ कि तक थाने आम का तो कुर्पा दिला थाने आम का आम चा पौधे मोगो तो इला थाने आम का आपले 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 कुर्पा दिला आपले काकुद दा कोई ला अंधे कुन बाबा ने ना जे आमी कोत्ता हूँ आमी फुकत करूँ जाए ताची मोई मात ताका दाको बाग दूसरा दाको बाग कि किते आम चा देवन आम चे तो आम चे कोड़ सुन क्या ला अनि बाबा ने ना जन्ना आमी दूसरा पावता हूँ दूसरा शिकोईता हूँ देवाचे उतरा ची सोजमुनी दिला जे दुसऱ्यांनी कितें केलां तें आमी सगळ्यांक सांगता तेन्ना आमी खरेंच आमचीच वडिको सांगता पूण जेन्ना आमी बरें कोत्ता आमी कोणाक सांगिना कितें कोत्ता तें पूण देव जाणो ज्या लोकांक फायदो मेळटा तोच लोक येता आनी म्हणटा वय सगळींच्या बाबा हांव तुका आदगां आनी वाकण दिता हे म्हज्या भाव पासत हे म्हज्या भयणी पासत तांकां लागून तुवें तांकां तो मोग दिलोय आनी तो मोग आमकां दाखयलोय म्हणून आमी आयज तुजी भुरगीं जाल्यां भाव भयणीनो आयज जेजू कितें म्हणटा तो म्हणटा आपणाकूच उंच काडटा तांकां देव खाला उडयतलो तुमी पळयात आमच्या जिवितान हांवेंच म्हज्या जिवितान कितल्या लोकांक पळयलां आपणाकूच उंच काडून सोदतात तांकां एक दीस ती सामकी जमनीर पडल्या आजून जमनीर पडून तांकां आजूनय ती तांचे दोळे उगटे सांगना आजूनय ती सोदतात की आपली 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 ओडवीक दाखोवपाक आजूनय सोजमतात की तांचे व्हडपण दाखोवपाक आनी आजून खालती रावंक ना पूण भाव भयणी न्हू जी कोण आपणाकूच खालती जातात तांकां देव उंच काडटा कित्याक देवाक खालती मनशां आवडटात ताका ताका खरेंच जे आमी खालतेपणी आमी काम कोत्ता दुसरेपणी दुसऱ्यांक आमी आदार कोत्ता कोणेंच आमी आमचें व्हडपण दाखयनासतना आनी आयच्या शिवर्तमान कितें घडटा जेजू एक वोपार घालता खरें हें घडोंक ना पूण ती वोपार घालता एका फारिजेवाची आनी एका दोन वसुलदाराची फारिजेव वेता आनी तिचोर जेन्ना तो सिनागोगान इगोर्जेन वता तो सांगता देवाक पळय देव हांव कितलो बरो हांव उपास कोत्ता हांव मागणें कोत्ता हांव दुसऱ्यांक पयशे दिता पळय म्हजें नांव इतलें गाजलां सगळे कडेन सगळो लोक म्हजे कडेन कितें हांव कितें कोत्ता तें सगळो लोक म्हाका जाणू कितलें कोत्ता तें आनी जेजू म्हणटा तो त्या मनशाक देवान नाखाल्लो पूण दोन वसुलदार तो आपलो आपलो मुंडी वयर पासून घालिना तसो खालतो रावून तो म्हणटा सायबा हांव सांव जावन आसा पातकी म्हजी काकूत कर आनी जेजू म्हणटा तो मनीस घरा वेता खरेंच ताका जेजू आनी देव मानता तसलें ताणें मागणें केलें म्हणून तेच भाशेन भाव भयणीनो आयज जेन्ना आमी देवाच्या फुड्यांनी येता आमी जेन्ना आमी मागणें करूंक सोदता आमी फकत आमी देवाक सांगपाची गरज ना की हांव हें कोत्ता तें कोत्ता हांव शिकयतां हांव आदार कोत्ता ही सांगपाची गरज ना देव आम जाणो कितें कोत्ता तो देव जाणो की आमचें काळीज ताच्या मोगान भरलेलें आसा आमी खालती आसा म्हणून जो खालती आसा तो देवाचें राज फुडें सरपाक बावुरता आनी खरेंच देवाचें राज वाडटा कित्याक खालत्या मनशा वरवीं सदांच देवाची पदवी देवाची महिमा सांगता आयज बाब म्हणून एके फेरीत भाशेन ह्या उतराचेर आमी नियाल करुया खरें देवान आमचे पासून कितलें केलां जेजूक धाडलां जेजू आमचे पासून खुर्सार मेला ताणें आपलें रगत वारयलां ताणें आमकां हें नवें जिवीत दिलां आमचे मोदें आमच्या भितर ताणें मोग उतयला पवित्रात्म्या उदेशी पवित्रात्मा आमचे भितर जियेता फकत आमी पवित्रात्म्याच्या आदारान जें आमी कोत्ता तें करुया आनी महिमा वाकणी हीं आर्गां फकत देवाक आमच्या जेजूक दिवया आमचेंच व्हडपण सांगपाक आयस्तान आमी बंद करुया आनी ही महिमा आमी देवाक जेन्ना दिता देव आमकां उंच काडटलो खरेंच आमकां दुसऱ्या लोकां कडेन धाडटलो आनी खरेंच आमी हें जेजूचें राज फुडें सरपाक आमी एकदम बरी फावुरतली आनी देवाचें वरपण देवाची महिमा आमच्या जिवितान आमी पळोवंक पावतली आयज तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरुंडरा जेजूची कृपा आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव